मुखेल वोळ, पूण ताची कबर ओदीकूच गाजत वेताली. नियाळाक आदार, सर्वेस्पराक आर्गां दियात, आपलो ओत्मो आमकां दिता. हीं गायनांतलीं उतरां म्हज्या काळजाक रोमतात आनी देवा म्हज्या रोचणाराक दिनवाशी काळजान उपोट भरतात. अशेंच कितें ह्या कोडकारान केलें. हें शुभ वर्तमानान दिसता. जेजू कोडकारा सोवे जी वायट नदर लोकांची आसली पेकोवणे वरवीं मोडून उडयता. जेजू आपल्या दोयालपणा आनी पेकोवणे बरोबर जेजू लोकांची नदर कोडकारा सोवे ओडून हाडटा, मान आनी दर्जो दिता. आमी समाजाचे देगेर आसलोल्याताय मिलाग्री विजमितां करूंक न्हय, पूण बोल्लोल्या हातांनी तांच्यो मुळाव्यो गरजो शार्ती पावोवंक. हे परी गरजेचीं पावलां मारल्यार वायटांत, पिडेंत, कोश्टांत आसलोलीं बोरवाशाचीं पावलां मारून हांसत्या मुखामळान जियेतोलीं. जुआंवाचे पयले चिटींत वाचता हांव, देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे सोवे काळोख ना. आमी काळोख पयसायल्यार ताच्या एकचारान जिवंक शकतले हांव. जेजूच्या ओमळीक रोगतान आमी शुद्ध जाल्या हांव. हें मनान दवरून नवसल्लोल्या जिविताक वेंग मारून सगळें बरें तें विस्तारूंक आमी पावतलीं. जेजू भाशेन बरें विस्तारून निचेव घेवन वावरुया. म्हजो ताराव, म्हज्या पातकाचे कोड काडून जेजूच्या उजवाडान बरें तेंच करूंक वावुरतलें.